आज आम्ही आसात ते मडगांव स्टेशन रोड जो आसा राती हांगा ह्या शॉपा एक उजो लागलो आनी जे शॉप आसा हे एक फ्रुट्सवाल्याली शॉप आसा आनी हेज कुशी कितलीशीं शॉपां आसात ह्या एक शॉपा लागतरीक तो दुसऱ्या शॉपा वचत म्हणून हांगा बोवाळ जालो फायर ब्रिगेड येयली आनीक फायर ब्रिगेडीन हो उजो जो आसा हो कंट्रोलां हाडलो पूण तेंचे दोन शॉपाची भरपूर लॉस जाले कडेन आसा ह्या फ्रुट्सवाल्याले आनी तेज कुशीक आनी एक शॉप आसा तितूंक सगळी जाळी आसात त्याच बरोबर फायर ब्रिगेड जी मडगांवची आसा इमिजिएट थंय पावोन तेणी तुरंत हो उजो जो आसा हो पालयले कडेन आसा हांगा जे वॉटर हायड्रंट्स आसात हे सारकी करपाची गरज आसा कित्याक हे वॉटर हायड्रंट जे आसात हे कित्या कामाचे ना तितूंत उदक इमर्जन्सी थंयच्यानच थंय उजो पालोवपाक मेळटा जर दिसान लागता जर हाडपा मेळना कित्याक लोक जे पार्किंग जे आसा ह्या रस्त्या कुशीच्यान करतात म्हणूनच मागतात की हांगा एक टाकी आनी वॉटर हायड्रंट जे आसात हे बेगीच्या बेगीन रिपेर करचे